ऐसा साइड में गया तो देखा नहीं, थोड़ा साइड में गया ना, आवाज आया साइड है क्या? एक कुडचड्यार आसा, कुडचड्यार काकोडा टू सांगलीचो रोड आसा, मेन रोड आसा, त्या मेन रोडार तुमकां ती गाडी दिश्टी पडटा, ती कोळसू गेलेली गाडी, आनी तेणी जेन्ना सायडीन घेतली, तें झाड आसा, भले मोठे झाड आसा, तें ताका दिश्टी पडलां, आनी गाडी सरळ जें झाडां मारलीं आसा, टोटल कॅबीन जें आसा तें कॅबीन लॉस जाल्लें आसा, टोटल जीं झाडां, जीं सायडीचीं झाडां जीं आसा, धोकादायक झाडां आसा, हीं कट करपाक लागून हेची पयलीं बोवाळ जालो, डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार आसलो, हेणी सांगलें आसा की हीं झाडां जीं आसा तीं मारपाक जाय म्हण, पूण हीं झाडां जीं आसा तीं मारलीं गेल्लीं ना कारणान अशे करून गाडये एक्सिडंट जाता, आनी झाडां मोडोनूय पडलेलीं आसा, आनी अनेक अपघात जे आसा त्या एरोडान जाल्ले आसा, म्हणटगीर एक हीं झाडां जीं आसा डेंजर झाडां जीं आसा, परत एकदां हीं झाडां नगर एक कट करपाची गरज, आनी कट करपा खातीर उलो जे आसा ते लोक मारतात, तरी आसा प्रशासन हें जागे जायना हें हितूंतल्यान दिसून येता, आनीक जातले बेगीन हें झाड कट करचें अशें लोकांची मागणी जी आसा ती वारंवार चलता. गोवा खातीर उदय देकर सांगे.